तुझ्या पुताक या संसारान धाडची म्हूण तुजी येवजण जाली. आनी तुजो पूत ह्या संवसारांत आयलो तेन्ना मनशा रुपान तो जल्माक आयलो. आपल्या वावरांतल्यान तुजें राज ताणें पुरगटलो. आनी हाचे उदेशी सुडवणेचो इतिहास शेवटाक पावूंक आनी सगळ्या मनशांक ही सुडवण मेळून दिवचे पासत तुजो पूत म्हण मारपाक आमकां पदवी ना. तूं जुद्याचो राजा अशें तूं तुजेच अस्तोंगी म्हणटाय वा दुसऱ्यांनी तुका म्हजे विशीं अशें सांगलां? हांव जुद्यो तर तुज्याच लोकांनी आनी मुखेल याज्ञिकांनी तुका म्हाज्या हातान घातला. कितें केलां तर तुवें? म्हजें राज ह्या संवसारांतलें न्हय. म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळना. पास्काच्या समयार आनी तुजे निवडणे कान दिवन हांवें एकल्याक सुटका दिवची म्हूण तुमची चाल आसा. युद्याच्या राजाक सुटका दिवची म्हूण तुमकां जाय? तर त्रिस्ट म्हणटा ते जेजूक हांवें कितें करचें? पळयात म्हाका ताचो कसलोच गुन्यांव मेळो. तुमीच ताका व्हरात आनी फुशार मारात. बरें बसाक सोडात. ह्या मनशाच्या रक्ता विशीं म्हजो कसलोच गुन्यांव ना. ही जबाबदारी तुमची. ताचे रगत आमचेर आनी आमच्या भुरग्यांचेर पडली. जेसू म्हणटा, बाय ते खंय आसात? कोणेच तुजे कास्तीचे फोर्मोण मारूंक ना. मागुया मोगला जेजू आमच्या चलत्या जिवितान जावं आमच्या शेजाऱ्यांच्यो वो गांवच्यांच्यो आमी नाका जाल्ल्यो खबरो करून तांचेर बोगलांटां घालून तांचें नांव उबयलां. निरो प्राद्यांक अपराधी केल्यात. सोब कितें ते जाणा जावन विसरल्यां वो ते दापून दवरलां. आयकल्ल्या गजाली चोड म्हत्व आनी तेंको दिला. जितले पावटी आमची चाल ओसली जाल्या तितले पावट जुदेवां परी आमी ताचेर न्हय पूण तुजेर फोर्मोन मारला. ओसल्यो आनी एड वांगप्यो चाली बोलून बरें करूंक आमकां आदार दी. दुसरें स्थान, जेजूच्या कांदार खुरीस घालतात. पोनीपाट आनी नमस्कार करता तुका सोम्या जेजू क्रिस्ता. राजा खंय तो? होय होय राजा तो. बेगीन राजाचो मुकुट घाला ताचेर. Thank you.
पोड्यात पोड्यात तो मुकुट घालून सांगो राधा तो दिसता घाला तुझ्या कांदा तो पराधिक पुरीस जेसू म्हणटा म्हजो पाटलाव करूंक सोदताय जाल्यार तुझो खुरीस घे आनी म्हजे पाटल्यान ये मागुया मोगला जेसू आमी जायती पावटी गौरवान बरून दुसऱ्यांक केंटाव अपमान करताव आनी तांच्या कुस्तार आमी कुशाल जाताव दुसऱ्याक खाला घालून नाका जालोलो भार तांचेर घालून तांचें जिवीत जोड करताव तांचेर खुरीस घालताव दुसऱ्यांचें दूख कोस्ट लोव कर जेसू पयले पावट दोनीर पडटा पयली पावट आनी नमस्कार करता हांव तुका सोमया जेसू क्रिस्ता सगळो संवसार अरे पडलो मरे तो अरे राजा पडलो अरे तो सांगतालो न्हय रे वजाच्या बारान चेपल्या ती मोजेशी येत आनी हांव तांकां समाधान करतलो हाच्यान आपलोच करी सोरोंक जायना मरे होय होय आनी सोगला पडलेले वयर बातालो हांगा पळया कोण बाता तो उठ रे ए उबा रात तका गलत तो खाला ताजे क्रिस दुसऱ्याचे पोस्ट लो करतालो आता ताजे पोस्ट कोण लो करता ते पळोया भागीवन पावलू